डिसिप्लीन हो आस्पेक्ट सध्या चल्लेलो आसा. खुबशे जाण खुशी आसा, खुबशे जाण बेजारी आसा. ते म्हणटा की टायमाचेर सुरू जाता सगळें, दामू येता, दामू फाटल्यान पडला डिसिप्लिनाच्या. गरज आशिल्ली ती. कार्यकर्त्यांचो वेळ हो म्हत्वाचो आसता. कार्यकर्तो काणकोण पासून किंवा पेडणे पासून पणजी येता किंवा काणकोण खंयच्या मतदारसंघात तो त्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान भितरल्या वाठारांतल्यान येता. ताका आमी 4 बैठक म्हटली आनी बैठक 6 सुरू करता. ताकाय आपली घरची कामां आसता, ताकाय संवसार आसा, ताकाय आपले पोटपाण्याची वेवस्था आसा. आमचो कार्यकर्तो हो ताका आमी पयशे दिनात, ताका आमी पगार दिनात. आमचो कार्यकर्तो हो मनांतल्यान येता, राष्ट्रवादाक लागून येता. एका जिवंत अशा पक्षा खातीर काम करपाक जो देशप्रेमान ओतप्रोत भरला ताजे खातीर येता. ताका खूब वेळ ताटकळत बसून ताजी अन्य कामां आमी आडोवंक दवरना. तो 24/7 भारतीय जनता पार्टीचो आसना, तो पदरमोड करून तें काम करपा येता. आनी त्या खातीर वेळेचें बंधन जर केलें आनी ताका प्रिसायजली वेवस्थीतपणे जर सगळ्यो गजाली सांगल्यो जाल्यार फास्टन जाता. आनी ताचो परिणाम पळयला तुमी. आज 5 म्हयने जाले, पण 5 म्हयन्यां भितर एक्की मेळावो वो म्हणजे नुव्या बाणावली हांगा सुद्दां मेळाव्याक जर 600-700 जर गर्दी जाता आनी कार्यकर्तो जर तितके पोटतिडकीन काम करून तर थंय हाडटा, आमदार प्रत्येक जाण भितर ते भितर घेतात आनी आमचे सगळे स्किमी जावं, येवजण्यो जावं आनी पक्षाची ध्येय धोरणां जर लोकां मदीं पावयता, 5% आसत 10% इट मेक्स अ डिफरन्स. कारण 10% इज ऑल्सो फ्रॉम दॅट 4 लाखा वयल्यान आनी 10% जर आपूण हातूंत भितर एक्स्ट्रा जर जॉयन जावपाक जर जाल्यार इट मिन्स इट्स 4.40. वर्बल डिसिप्लिनाचें एक सद्या चला. पयलीं खुबशे स्टेटमेंट्स एकामेका अगेन्स्ट भितर पार्टीवालेच करताले. आमी हाजे पयलीं पळयलां आय कॅन नेम बाबूश मोन्सेरातान डायरेक्ट त्या वेळार मिनिस्टराचेर कितें म्हणिल्लें, देन एक्शन मागीर मिनिस्टराचेर एक्शन जाली, एक्सपोज केलो. स्वताच पक्षाच्या सरकाराचेर करप्शनाचे स्टेटमेंट्स येताले. न्ही, एक आसा कितें आसा, आतांची सगळीं बोटां सारकीं ना. अनेक जाण भायल्यान ह्या पक्षाच्या मोगान आयिल्ले आसा किंवा अन्य कारणां खातीर आयिल्ले आसा. पण जे कोण भितर येता तांच्यांनी एक अंडरलायन पयलीं चिंतपाक जाय आनी तकलेन दवरपाक जाय. तुमी फाटलें तुमचें कितें जें आसा तें तुमी बाजूक दवरात आनी येयात. वेगळे पक्षान आशिल्ली ती विचारधारा ह्या पक्षान तुमची रुच्चनान चलची बीन ना. सो ह्या पक्षाची विचारधारा, ह्या पक्षाची शिस्त आनी ह्या पक्षाची ध्येय धोरणां मुखार व्हरपाक आसा ती तुमी आत्मसात करची पडटली. समजा अन्य पार्टींतल्यान आयलो आनी तेंच धोरण घेवन जर हांगा रावलो आनी तीच जर कोणी तरी समजा आपली अरेरावी दादागिरी वा त्याच मेथडीन जर चल्लो जाल्यार बाकीच्या कार्यकर्त्यांक भितर एक वेगळो संदेश वता. काही प्रमाणान आमी मातशे वयर सकयल चुकल्याय बी आसात, ताचे खातीर आमी तितलेच जबाबदार आसा. आमी माफी मागतात तांची. तांकां राग आयल्या खंय वचपाचो तांणी? कोणी ताका जर राग आयला एका मंत्र्याक, दुसऱ्या मंत्र्याचेर राग आयलो, तांणी योग्य फोरम आसा न्ही, मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवंक जाय, पक्षा कडेन उलोवंक जाय, परत एकदां कोर कमिटी कडेन उलोवंक जाय, विशय मांडपाक जाय. प्रत्येक कडेन विशय मांडपाचे आसतात, ते जागे आसतात न्ही. इतले करून ते जागे आसतना ताणें स्वतंत्र वचून पत्रकारां कडेन किंवा स्वतंत्र वचून भायर वचून तें टिव करप नासता न्ही. कारण एक शिस्त आसा, एक प्रक्रिया आसा, तशें आसतात न्ही. गोविंद गावडेचें काडप आसा पळय, ही अशेंच एक डिसिप्लिनाचो प्रोसेस म्हूण धरपाचो की तांणी भायर उलोवं जायना आशिल्लें आनी पब्लीक प्लॅटफॉर्माचेर स्टेटमेंट्स करपा जायना आशिल्लें. हें सगळ्याकच एप्लिकेबल आसा, म्हाकाय बीन एप्लिकेबल आसा. हांवूय ह्या पक्षान 30 वर्सां आसा. पक्षाच्या शिस्तीक अनुसरून जें आसा तें आमी मुखार वचूंक जाय. ती एक चौकट आसता, त्या चौकटीन काही विशय मांडपाचे आसता. तांच्या संदर्भान मुख्यमंत्री तुमकां योग्य हें सांगतले, उत्तर दितले. पण पक्ष म्हणून हांव इतलेंच सांगता, पक्ष म्हणून सांगता की तो मंत्री जो आसा, कोण मंत्री आसना, सगळे आमदार. जाका मंत्री केलो तो मंत्री जाता, जाका मंत्री काडलो तो परत आमदार जाता. सो मंत्रीपद हें परमनंट न्ही, हें वयर सकयल. आमदार तूं 10 वेळा निवडून येवंक शकता, पण आमदार हें आसना. हे सगळी चौकटीन भितर वेवस्थीत रित्या जर तूं जर रावलो जाल्यार पक्षाची ताकद वाडटली न्ही. म्हणजे ज्या पक्षान आसा, ज्या पक्षाक म्हणजे पक्षाक फाट्यार मारतले आनी हांव अहम ब्रह्मास्मी म्हटलें जाल्यार कशें जातलें. पक्षाचेंय तुका तातूंत भितर योगदान आसा. एकलो जर सायडीन भोंवपाक गेलो न्ही, ताका कोणूय झडप घालूंक शकता. पण जेन्ना फ्लॉकान भितर पळय वता ताका एकी म्हणटात, त्या एकीन भितर हो पक्ष चलता. आनी म्हणून कितेंय जर उलोवपाचें आसा, मंत्री हो कावन्सिलाचो हें न्ही, त्या कावन्सिलाचो चीफ कोण, चीफ मिनिस्टर, ताचे कडेन उलोवपाक जाता. सो तुमचे खातीर एक फोरम आसा भितर. तुमी डिसिप्लीन केल्लें, आय एम कमिंग टू दीस टॉपीक स्पेसिफिकली की नाव लेटेस्ट टॉपीक आसा म्हणून.
डिसिप्लीन केले, तुमी एक रिपोर्ट सबमीट केलो गोविंद गावडेचेर आनी तो सेंटराक गेलो आनी तेज्या अनुसरून हांगा एक एक्शन जाली, ताका लागून थोडो वेळ लागलो? अशें कांय नासना. पक्षाची एक प्रक्रिया आसा, योग्य वेळ आसता आनी त्या राजकारणाक अनुसरून पक्षाचे धुरीण जे आसा, वरिश्ठ आसा ते निर्णय घेतात. पक्ष आपलो अहवाल दिता, पक्ष आपले म्हणणे आसा ते सांगता. पण मुळात मेन सरकाराच्या संदर्भातली जें कितें आसा तें मुख्यमंत्र्यान सादर करचें पडटलें. तुमचो रोल काय नाशिल्लो हातूंत? एवरीवन थिंक्स की तुमी डिसिप्लीन हाडलें म्हणून अशे जे लोक भायर स्टेटमेंट करताले तांकां आतां मंत्रीमंडळान आसूं तूं किंवा खंय आसूं, तुमकां आतां हे इनडिसिप्लीन आमी खोपोवन घेवचें ना, हो मॅसेज पावला हातूंतल्यान म्हणून. म्हणजे पक्षाच्या संदर्भात कितें अहवाल आसा तितलो तो दितलो. पक्षाच्या संदर्भात त्या आमदाराचें काम कशें, तो पक्षा खातीर वेळ दिता काय ना, पक्षाचे मिटिंगे एटेंड करता काय ना, काय फक्त सत्तेची फळां खावपाक लागूनच चखपाक लागून आमच्या फ्लॉकान भितर बरोबर आसा, ह्यो सगळ्यो गजाली विचारपूर्वक करून सगळे हें जाता डिस्कशन. आनी त्या डिस्कशनाक मागीर ताचो कितें तो अर्थ आसा, कितें आसा. त्या भायर आयज सिस्टमी वेगळी जाल्ली आसा. आयज फक्त अध्यक्षाच्याच अहवाला पुरतें कांय मर्यादीत आसना. त्या नंतर तांचो वेगळो रिपोर्ट काडपाचो आसता, ते आपले तरेन वेगळो रिपोर्ट घेतात. तांची आनी यंत्रणा आसता वेगळी वेगळी तरेची, सरकाराची वेगळी यंत्रणा आसता, केंद्राची, आनी प्रत्येक कडेन कशें राज्य चलता, कशें कितें चलता, फिडबॅक कोणालो कसो येता, सर्वे रिपोर्ट्स कशे येता, तो हांव करना सर्वे रिपोर्ट. सो समटायम्स की दिसतना हो इज रिस्पॉन्सिबल म्हणून ना. 5 पेपर आसतात ते. प्रदेशाचो एक पेपर, इंटेलिजन्साचो दुसरो, पक्षाचे काही वरिश्ठ भितरले जे म्हणजे परिवारांतले आमचे कोण घटक आसा तांचो रिपोर्ट वेगवेगळे आसता आनी सगळ्यांचे मागीर करून मागीर गाळून मागीर उरता तो रिजल्ट. मिड टर्म इव्हॅल्युएशन करतले म्हटलेले तुमी. आपण सगळ्या मंत्र्यांचे मिड टर्म इव्हॅल्युएशन करतो. हांव 3-3 म्हयन्यानच करता. मिड टर्माचो बीन कांयच विशय ना. आमकां कारण प्रत्येक दिसा परिस्थिती बदलता, प्रत्येक म्हयन्याक परिस्थिती बदलता. कारण शाश्वत अशें कांयच ना. आज अचानक म्हणजे नॅरेटीव बदलता. आज एक कितें घडपाचें आसा तें अचानक कित्याक लागून तरी फॉर एग्जाम्पल बेश्टें उलयता हांव, खंय तरी पूर येता, आमकां थंय वचचें पडटा, किंवा खंय तरी पेलगामा सारकें जाता, किंवा खंय तरी विमान दुर्घटना जाता. अशा वेळाचेर तुजी जी प्रक्रिया आसा ती मातशी 1-2 दीस रावता आनी तूं डायवर्ट थंय जाता. तें सगळें निस्तरता म्हणटकीर मागीर परत तुजी प्रक्रिया जाता. हो नियम आसा. म्हणटे नियमाच्या अनुसरून भितर जें कितें काम करतना कितें जर कोंकणीन शब्द आसा आडमेरी आनी कितें अडचणी येता, ह्यो सगळ्यो पयस करून पक्ष हो आपले योग्य भुमिका घेता. तुम्ही पळयतात GNH.